देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. John chapter 3 verse 16. God loved the world so much, He gave His only Son. All those who believe in Him, they may not be perished, but they may live for eternity. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की मनशा कुळा खातीर आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. मनशांचो नाश जायना जावच्याक पूण पुता वरवीं मनशाची सोडवण जावचे खातीर देवान आपल्या पुताक संवसारांत धाडलो. हो देवाचो पूत ह्या हुंड्याच्या रुपान आमचे मदें आसा. हो देवाचो पूत हुंड्याच्या रुपान आमचे मदें आसा. Luke chapter 15 verse 2. पातकेंच्या घरांनी तो भितर सरलो. पातकेंच्या जिवितांत तो भितर सरलो. पातक्यांक ताणें सांगात दिलो. दोन वसुलदारांक ताणें सांगात दिलो. सांडलोल्यांक सोदूंक एकसुऱ्यांक मेळूंक तो आयलो. हे वेळार तुका आनी म्हाकाय मेळूंक तो आयला. तुका आनी म्हाका भेट करूंक तो आयला. ह्या किरकोळ हुंड्याच्या रुपान हो देव आमचे मदें आमकां मेळूंक आयला. आमी ताका मेळूंक ताच्या दाराशी आयल्या. ताच्या म्हऱ्यान आमी आसा. आमी पातकी आसतनाय तो पातके खातीर मेलो, पुनर्जीवन जालो आनी पातक्या बरोबर तो रावलो. ह्या हुंड्याच्या रुपान ताका आमी नमन करता. आया हूँ द्वार पे तेरे मिलने, प्रभु तुझे से आया हूँ द्वार पे तेरे मिलने, प्रभु तुझे से आया हूँ द्वार पे तेरे मिलने, प्रभु तुझे से. सुमिया कोणाशी म्हूण आमी वेतल्या तुझी उतरां सासणीच्या जिविताची. Lord, whom shall we go? You have words of eternal life. Lord, whom shall we go? You have words of eternal life. आमी पातकी
आम्ही सांडलोली, आम्ही एक सुरी शांती समाधान सुटका मेळूंक आयल्यान तुझे सोशी. तू ही मेरा पालनहारा, तू ही मेरा पालनहारा, मेरा पालन करो हे प्रभु, मेरा पालन करो हे प्रभु. आया हूँ द्वार पे तेरे मिलने, प्रभु तुझसे आया हूँ द्वार पे तेरे मिलने, प्रभु तुझसे. तू ही मेरा मुक्तिदाता, तू ही मेरा मुक्तिदाता, मेरा मुक्ति करो हे प्रभु, मेरा मुक्ति करो हे प्रभु. आया हूँ द्वार पे तेरे मिलने, प्रभु तुझसे आया हूँ द्वार पे तेरे मिलने, प्रभु तुझसे. दुनिया पातकें सवें सदांच उदार, पातक्यांक तुझ्या घरान सदांच जागो आसा. पातकी तुजी सशी धांवून धांवून येता. दुनिया संवसारान शांती समाधान दिवपी, चुकलोल्यांक बोगसणी दिवपी आनी मनशाची पातकां आपणाचेर घेवपी सगळे दोन वसुलदारांचो तूं इश्ट, दोन वसुलांचो तूं इश्ट. परतून तांकां बापाची व्हरूंक दुनियाच्या दुनिया हे वेळार तरेकवार पातकांनी, तरेकवार पिडेनी, तरेकवार प्रश्नांनी सांपडलेली अस्कोत भुरगीं, अस्कोत मनाची, अस्कोत काळजाची शांती समाधान सोदतली आमी सगळीं. दुनिया तुज्या पांया सरशी, तुज्या पांया सरशी आमी आयल्या. आया हूँ द्वार पे तेरे मिलने, प्रभु तुझसे आया हूँ द्वार पे तेरे मिलने, प्रभु तुझसे. तू ही मेरा शांतिदाता, तू ही मेरा शांतिदाता, मुझे शांति दे दो प्रभु,
तुझे शांति दे दो हे प्रभु। आया हूँ द्वार पे तेरे मिलने, प्रभु तुझसे आया हूँ द्वार पे तेरे मिलने, प्रभु तुझसे। भावा आनी भयणी, तुझ्या जिवितान कितें उणें आसा तें भरून काडपी सुमी हो पळय हांगा आसा। हो पळय हो देव आपले सुक्तीन भरूंक, आपल्या आत्म्यान भरूंक, देवाक बुससल्यांक सर्गीच्या देड्यान भरूंक तुका आनी म्हाका मेळूंक तो आयला। Praise the Lord. Hallelujah. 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 म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, कितें भाशेन हो वेळ एक वर्स सुमार आमचे बरोबर मागणें करतले न्हू। क्रिस्ती मनशाची जिवीत बदलना जो पर्यंत देवाचो आत्मो आमकां मेळना तो पर्यंत क्रिस्ती जिवीत बदलना आनी बदलचें ना। हें जिवीत बदलूंक आमकां देवाच्या आत्म्याची गरज। हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. पवित्र सभेन सुमार 10,000 सांत आसात। 10,000 सांत आसात आनी आमकां वर्साक 365 days आसात। म्हणटकूच हे सगळ्या भाग्यवंतांची परब, हे सगळ्या भाग्यवंतांक हे 10,000 सांत आसात तांकां एक एक दीस पडना। पावणो हे भाग्यवंत कित्याक जावंक पावले, तांचे जिवीत भाग्यवंतपणी कशें जिवंक पावले, कित्याक तांणी देवाचो आत्मो घेतलो आनी देवाचो आत्मो पातकेंची खोट्यांची जिवीत बदलता। God's Spirit change our heart, our mind and soul. Hallelujah. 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 देवाचो आत्मो आमचे जिवीत बदलता। एका दिसाक एका मनशाची अशी टेस्टमनी गवायकी हांव आयकूंक लागलो। हो एक मनीस फंडामेंटलिस्ट म्हणल्यार क्रिस्तांव न्हय, पूण ताचो सदांच एम आसलो क्रिस्तांवांक काबार करूंक। क्रिस्तांवांक काबार करूंक ताणें गँग तयार केलें आनीक हे वावराक तो फुडें सरलो आनी ताका दिसतालें
की म्हजे लागीं पयशे आसात, म्हजे लागीं दान दौलत आसा, म्हजे लागीं मसल पावर आसा आनी म्हजे लागीं सगळें आसा म्हणटकूच हांव कोणाक भियेना आनी कोणाची म्हाका ताका परवा नासली. ताचे लागीं पॉलिटिशियनूय बी आसले, जायते पॉलिटिशियन, जायते राजकारणी मनीस ताका असल्यो वांकड्यो वस्तू करूंक, क्रिस्तांवांक पिडापीड दिवंक ताका फुसलायताले आनी फुडें घालताले आनी अशीं ते गरिबांचेर राज करताले. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. असल्या मनशांची जिवीत, असल्या मनशांची कर्तुबां देवच बदलूंक शकता. म्हणटकूच हो मनीस ह्या मनशाक कोणें तरी सांगलें अमके अमके शारान एक व्हडलो रेतीर जावपाचो आसा. व्हडलें पेंडल घातलां, हजारांनी लाखांनी लोक थंयसर येवचो आसा. म्हणटकूच तुमी हांगासर कितें करतात? तुमचें काम थंय वचून तें पेंडल मोडूंक, तुमचें काम त्या पेंडलाक उजो घालूंक, तुमचें काम थंय आयिल्ल्या त्या लोकांक दांड्यांनी फातरांनी तांकां ज्वेशी मारूंक. आनी हो मनीस ही मान्नी चिंतली आनी हो मनीस भायर सरलो. सुमार एक 200 सुमार तरणाटे अशे गुंडा घेतले आनी हो मनीस त्या जाग्यार कितें जाता तें पळोवंक म्हूण गेलो. ह्या जाग्यार ते पावले तेन्ना खंय रेतीर काबार जावन लोक घरा वेतालो. घरा वेताना हे खंय निमणे वेळार पावले आनी हो रेतीर आनीक 5 दीस चालू आसलो. पूण पयल्याच दिसाक ते आयिल्ले ह्या पेंडलाक उजो घालूंक म्हूण. इतल्यान खंय लोक सगळो घरा गेल्या उपरांत थंयसर खंय एक ल्हान भुरगो पावलो आनी भुरगो पावलो आनी ह्या मनशाक खंय ताणें म्हणलें उपकार करून म्हजे घरा ये. हांव जाणा तूं देवाचो मनीस, उपकार करून म्हजे घरा ये, म्हजी मामी मोत्ता आनी म्हजे मामीचेर मागणें कर. आनी ह्या मनशाक हें सगळें आयकूंक अशें कितें तरी लागलें. बस कितें सजमलें ना आनी हो भुरगो रडटा, हो भुरगो आकांतला, हो भुरगो भियेला. हे खंय भुरग्याचे ताका चुरचुरे दिसले. ते आयिल्ले हो सगळो लोक वेतलो आनी हे सगळे पेंडलाक आमी उजो घालतले हें करूंक म्हूण ताणें आयिल्ले. हे मनशाचें काडीस खंय मातशें चुरचुरलें आनी ताणें म्हणलें खंय कोणी मागणें करूंक येना जाल्यार एटलिस्ट हांव वेतलो आनी ताची मामी पळयतलो. ताची मामी कॅन्सर जावन मरणाची तळयेर आसा आनी फटफडटा, वळवळटा. हांव वेतलो आनी ताची मामीक पळयतलो. हें खंय ताच्या मनान आयलें. हे सगळें आपल्या गुंडाक घेतलो आनी हो मनीस ताच्या घरा गेलो. घरा वचना फुडें ताची मामी खंय फरेंच वळवळटा आनी खऱ्यानूच ताची मामी इतले मरणाची तोडेर आसा. आनी इतल्यान त्या मनशान म्हणलें तुवें म्हाका हांगा कित्याक आपयला? आनी ह्या भुरग्यान सांगलें खंय म्हजे मामीचेर मागणें कर, म्हजे मामीचेर तूं हात दवर आनी मागणें कर. मागणें आनी हांव नको कशें मागणें करूंक जाय तें. हे भुरग्यान खंय म्हणलें म्हजे मामीचेर तूं हात दवर आनी हालेलुया म्हूण. आनी हालेलुया हिला कितें तरी म्हणलें खंय ताणें, कित्याक ताका बाबड्याक तें हालेलुया हें कशें प्रोनावंस लेखून कशें उतर उच्चारचें हें लेखून तो नको आसलो. आनी ताणें त्या भुरग्याक सांगलें म्हजे दोनी हात दवर म्हजे मामीचेर आनी फक्त हालेलुया म्हूण. आनी हे मनशान हे भुरग्याचे चुरचुरे दिसतात म्हूण, हे भुरग्याचे भोंगो म्हूण, ह्यो भुरग्याक एका भुरग्याक हे भाशेन रडटा तो पळोवंक जायना देखून खंय हे मनशान आपले दोनूय हात ताचे ते वस्तुरीचेर दवरले. आनी हो मनीस
हालेलुया कितें तरी म्हणत रावलो. म्हणटा म्हणटा हूंय पावणो थंयसर एक मिलावर घडली. जी वस्तुरी मोन्नाची तोडेर आसली, केन्ना ती मरत म्हूण सांगूंक जायनासली, ती वस्तुरी खंय बसली. एक आड कशें घातलेलें, ती वस्तुरी खंय बसली आनी तिचे लागीं उलोवंक जायनासली, ती उलोवन देवाक आर्गां दिवंक लागली. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आनीक ही वस्तुरी मोन्नाची तोडेर आसली, श्वास घेवंक जायनासलो, ती वस्तुरी बसली, उठली, उबी रावली आनी तेचे हात सगळे धरलेले अशे ती हात उबारूंक लागली आनी तिवूय हालेलुया म्हूण जेजूच्या नांवान मागणें करूंक लागली. इतल्यान काबार जालें ना. हो मनीसूय हे आपल्या गुंडाक घेतलो आनी घरा गेलो. घरा गेल्या उपरांतूय सगळो आख्खो रातभर ताणें हालेलुया, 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 हालेलुया म्हणल्यार कितें तें नको आसलो, कित्याक म्हणटा तें नको आसलो, म्हणत थंय रावलो, म्हणत थंय रावलो. आनी सकाळ जाता म्हणल्यार हालेलुया ह्या उतरान ह्या मनशाकूय बदल्लो. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. भावनो हो मनीस त्या लोकांक मारूंक म्हूण हे गुंडा घेवन गेल्लो. फाल्यां ताणें थिंगा रेतीर जावचो न्हय म्हूण त्या पेंडोलाक उजो घालूंक, थंयसर कोदिल्या ताका उजो घालूंक, हे सावंड सिस्टमाक उजो घालूंक म्हूण तो गेल्लो. पूण ह्या मनशाक देवाचो आत्मो मेळ्ळो. देवाचो आत्मो मेळ्ळो आनी ह्या मनशाचें जिवीत बदल्लें. भावा आनी भयणी, तुजें जिवीत बदलूंक जाय जाल्यार पवित्र आत्म्याक उलो मार आनी मागणें कर. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आनी हो मनीस ही गवायकी दिता आसतना हो मनीस आयज जायत जाणांक ही गवायकी दिता. जेजू कोण, पवित्र पुस्तक कितें, हेतून कितें आसा, हातून कितें मेळटा तें जायत जाणांक शिकयता. आनी कशे भाशेन आपणाक हो देवाचो आत्मो मेळ्ळो आनी कशे भाशेन देवान आपणाक बदल्लो ही खबर तो जायत्या मनशांक सांगता आनी जेजूचो पाटलाव करता. भावनो, हो मनीस आपली खबर सांगता आसतना पवित्र पुस्तकांतली अशी एक खबर सांगता. ही खबर म्हणल्यार सावलू नांवाच्या एका तरणाट्याची, एका रागिश्ट मनशाची. हो मनीस जाणार मनीस तो, पूण देव कोण तो नको आसलो. जेजू क्रिस्त कोण तो नको आसलो. क्रिस्तांव म्हणल्यार कितें हें नको आसलो. फुडें आदलो करार जाणा आसलो तो, पूण नव्या करारची ताका खबर नासली. हो मनीस बाबडनो क्रिस्तांवांक पिडापीड दिवंक जोडी मोडीशी पडटा. आनी ह्या मनशाक ह्या सावलू म्हणटा ताका लेटरूय बी दिल्लें. कितें करूंक, वडिलांनी लेटर दिल्लें, कोण खंय खंय क्रिस्तांव आसात तांकां जिवेशी मारूंक, तांकां बांदून हाडूंक आनी तांचो सत्यानाश करूंक. पूण हो आपल्या घोड्यार बेता आसतना सर्गीचो उजवाड, पवित्र आत्म्याची भरती, पवित्र आत्म्याची देणी ताची देंवली आनी तो खाला पडलो. हालेलुया, Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah. आनी ही देवाची पदवी ह्या मनशान अनुभवली आनी क्रिस्ताची देवाची उतर शुभवर्तमान ताणें पुरवठ केलें आनी जेजूचो एक लागशिल्लो आपोल जावंक पावलो. भावणो, हांव खबर सांगताली तोय बी आज जेजूचो लागशिल्लो सीस
ताका जिवेशी मारता मरूंक तयार आहा तो. ताका जाय तो अरे तूं आमचो लिडर, तूं तर जेजू म्हणटा ताका स्वत मानता जाल्यार आमी कितें करूं. जाय तूं ताका धमकायलो पूण तो भियेलो ना. कित्याक देवाचो आत्मो मेळ्ळलो मनीस उज्याक वाऱ्याक मनशाक खोटेपणाक कोणाक भियेना. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. ही खबर त्या मनशाची, ती खबर सावलूची पावलू केलो. ही खबर सगळ्यांक देवान आपलो आत्मो बसयला. सगळ्यांक देवान आपलो आत्मो बसयला. गॉड प्रॉमिस ईच एंड एवरी वन द होली स्पिरीट. जशें जोएल प्रवादीचें पुस्तक, जोएल प्रवादीचें पुस्तक चॅप्टर 2 वर्स 28 अशें म्हणटा, सगळ्या मनशांचेर हांव म्हजो आत्मो धाडटलो. I will pour out my spirit on all flesh. सगळ्या मनशांचेर, क्रिस्तांवाचेर, क्रिस्तांव न्हय तांचेर बी हांव म्हजो पवित्र आत्मो धाडटलो. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. ही जोएल प्रवाद्या वरवीं देवान तुरी भासावणी केली जाल्यार ही भासावणी देव सुपरनायक पावयता. जशी जुदेव लोक परब करताले, 50व्या दिसाची परब, पेंटेकॉस्टल फीस्ट. What is a Pentecostal feast according to Judaism? 50व्या दिसाची परब म्हणल्यार कसली परब? जुदेव लोक आयज लेगून ही परब मनयतात. कसली परब ती? ही परब जशी सिनाय दोंगरार देवान मोजेसाक 10 मानमेंत दिल्ले. सिनाय दोंगरार सर्वेस्पर देवान मोजेसाक 10 मानमेंत दिल्ले. त्या दिसाची ही 50 दीस म्हूण हो लोक ही परब मनयतालो. पूण बाबणो, देवान 10 मानमेंत दिल्ले पूण ह्या लोकांनी हे 10 मानमेंत पाळूंक नात. ती आपल्याच वाद्याची हट्टी म्हणटा आमी, आपलेच वाटांनी चलतली आनी देवाचे मानमेंत ताणें पाळूंक नात देखून तांकां देवाचो आत्मो मेळूंक ना. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हे देवाचे मानामेन देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग पाळूंक आमकां उलो करता. पावणो, हे मानामेन हे पर्जीन पाळ्ळे नासतना जेन्ना तूं मानामेन पाळयना तेन्ना तुजें जिवीत घट जाता. पावणो, तुमच्या जिवितांत तुमी केन्ना पयला नको. केन्ना म्हणटा शिरो घट जाल्यो. शिरो घट जाले म्हळ्यार कितें? शिरांनी रोखोत हेळना. जायते फावटी आमी आयकता हार्ट एटॅक आयले. वॉट इज हार्ट एटॅक? जे रोगोत हेळोंक जाय आसले ते रोगोत हेळना, अप एंड डावन वचना. जायते फावटी पांय धरलो म्हणटा आमी, पांव वो हात धरलो म्हणटा आमी. ही जे मसल पळय आसले ते न्यूट्रन एंड डेट्रायन म्हणटा आमी, हे मसल पळय काम करूंक जाय आसले ते काम करिनात. आनी तेन्ना मागीर पांयो हात तकली हार्ट एटॅक धरता. पावणो, मनीस जेन्ना देवाचे मानामेन पाळयना तेन्ना मनीस घट जाता. आयज आमी म्हणटा कोविड-19 हें दुयेंस व्हडलें दुयेंस न्हय. हें दुयेंस कितें करता? हें दुयेंस तुजें लंग्सां घट करता. ताका लागून पयलेंच तुवें ट्रिटमेंट घेवप हें गरजेचें. कितें भाशेन ह्या वेळार कोविडा खातीर जे कोविडान कशें जाता त्या भाव भयणां खातीर देवाक आर्गां दिवन
आनी तांकां भलायकी मागून म्हणया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. भावनो हे एग्जाम्पल कितें दिता हांव लोकां सजमून घेवंक हे हूंय हे वायरस जे लंग्सान भितर येता लंग्सान भितर येता आनी लो पार्ट सकयलो पार्ट पळय आसा तो हूंय गोड जायत आसता आनी हे लंग्स इतलें भोत्ता ह्या वायरसान जशी आमी पातळ उदक फ्रिजीन दवरता आनी फ्रिजीन दवरलें उदक घट जाता ते भाशेन जे भितर लंग्सान हो वायरस इतलो घट जाता तो मागीर मेल्ड करपाक तो मेल्ड जायना आनी जो पर्यंत तो मेल्ड जायना भितर आसलो वायरस वा ते सगळें लिक्वीड तो पर्यंत मनशाक साल्वार करूंक जायना म्हणटकूच हो वायरस भितर वचून तुजी लंग्सां स्टोन जाता एक आयस तयार जाता ते भाशेन मनीस देवाची उतर पाळिना देवाचे मानामेन पाळिना तेन्ना मनशाचें मन मनशाचें काळीज आनी जिवीत एक घट जाता आनी तातूंत बाबणो मनीस देवाक सोडटा ही खबर आमकां इजेकिएल प्रवादी कितें सांगता बूक ऑफ इजेकिएल चॅप्टर 36 वर्स 26 to 27 हांव तुमकां एक नवें काळीज दितलो कित्याक हें नवें काळीज कित्याक आमची काळीज घट जालां आमची काळीज दुसऱ्याक सजमना आमचे काळजान राग द्वेष वटपण गर्वान जशी लंग्सान सगळी कोवीड म्हणटा आमी कोरोना वायरसान घट जाला तुजे रागान द्वेषान वटपणान आमची काळीज घट जाला म्हणटकीर देव आमकां सांगता हांव तुमकां नवें काळीज दितलो हे फातर पडे जाल्लो कोण आसा ते फातराच्या काळजान देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक शकना हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. तुमच्या आंगांतलें तुमच्या फातराचें काळीज हांव कोचून काडटलो आनी तुमकां एक मांसाचें काळीज दितलो जायत पडे आमी म्हणटा हेचें काळीज कितलें धारून हेचें काळीज कितलें फातरा सारकें पावणो फातरा सारकें काळजान मोग करूंक शकना फातरा काळज सारकें काळजान भोगसूंक शकना फातरा सारकें काळजान आमच्यांनी देवाक आमच्या काळजान घेवंक शकना हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. आनी मुखार देवाचें उतर म्हणटा हांव म्हजो आत्मो तांचे भितर तुमचे भितर घालतलो आनी तुमी म्हज्या कायद्याच्या मार्गान चलतल्यांत बाबूनो इस्रायल पोरजीन ही वाट सोडली आनी आपलें काळीज आनी मन घट धरून आत्मो घट धरून ती जिवंक लागली देखून तांकां देवाची उतर मेळ्ळें ना देखून ती बोलवून जाले नात मागीर ही बासावणी जोएल प्रवाद्या वरवीं केल्ली ती बासावणी पतून इजेकिएल प्रवाद्यान सांगली तुमचें काळीज घट जालां तुमचें मन घट जालां तुमची सगळें खोटेपणान तुमी बोल्ल्यात हांव नवें मन नवें काळीज नवो आत्मो तुमकां दितलो हो आत्मो पवित्र पुस्तकान आमकां मेळटा हो आत्मो बाबणो जशें एक्ट ऑफ एपोस्टल चॅप्टर 2 वर्स 22 हांगासर हे आपोस मागणें कोत्तात आंकवार मारये बरोबर मागणें कोत्तात आनी थंयसर जायतो कोणी लोक आसलो त्या वेळार पवित्र आत्मो तांचेर येता आनी डिफरंट लँग्वेजीस तरेकवार भासो कितल्या देशाचो लोक आसलो थंय ती भासो ते उलयतात आनी अशी हो देवाचो आत्मो सगळ्यांक त्या वेळार मेळटा हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. बाबडो जांकां देवाचो आत्मो मेळ्ळा तांकां देव मेळ्ळा जशी आमकां मेळटा 1 सामुएल चॅप्टर 13 वर्स
14. हांव म्हज्या काळजा सारके तुमकां गोडी दितलो. दाविदाचें काळीज कितलें मोगाळ, कितलें दयाळ. पूण दाविदाच्या जिवितान जेन्ना पातक भितर सोदता, बेर्शेबा हिजे लागीं पातकान भितर सोडटा तेन्ना ताची सोयरीगत देवा सुरली पयस वेता. देवाचो आत्मो ताची सुरलो पयस वेता. आनी तेन्ना दावीद देवा तुशी दिमी मारता. कोण दिमी मारले आसतलो, सासंगी पडला आसलो, व्हडलो राज आसा तो. आनी तो देवाक मागणें करता, सायबा तुजो आत्मो म्हजे कडलो काडूं नाका. तुजो आत्मो म्हाका दी, वो आत्मो म्हाका दी. हें ताची मागणी. बूक ऑफ साम 51 हांगासर मेळटा. लॉर्ड गिव मी युअर स्पिरीट. लॉर्ड डू नॉट अबॅन्डन मी. सायबा तुजो आत्मो म्हाका दी. भावा आनी भयणी, दुरसाक जिवीत जियेता आसतना वो आत्मो आदल्या खोरान मेळ्ळो, वो आत्मो नव्या खोरान मेळ्ळो, वो आत्मो दुरसाक एका एका मनशाक जायते फावटी हांगासर आय हॅव सम फ्रेंड क्रिस्तांव न्हय ते, मे बी हिंदू, मे बी मुस्लीम. थोडे फावटी हांवें थोडें बॅप्टिजम लेगून दिला. ते आर जैन ऑर बुद्धिस्ट ऑल्सो. हांवें चिंतूंक ना हांकां देवाचो आत्मो आनी इतले बेगीन ओळूंक येतले म्हूण. आनी म्हजी फ्रेंड आसा, शी इज फ्रॉम इंडोनेशिया. आनी आमचे गोंयांत ते आयिल्ले फकत 6 दिसां खातीर. आनीक ताका 6 दिसाक 2 वरां कॅटेकिझम शिकोवप, दोतोर शिकपाचें काम आसलें म्हजें. ह्या चेडवाक ताका बावडे सारकी इंग्लीश लिखून येना, पूण इंग्लिशीन ताका ही दोतोर शिकयली. दोतोर शिकयली आनी 6 दिसां जाल्या उपरांत ते परतून इंडोनेशिया गेले. आनी 1 वर्सान परतून गोंयान आयले. गोंयान येना फुडें परतून ते म्हाका मेवले. आनीक कॅटेकिझम ऑफ कॅथलीक चर्च हेचे समरायज एक बूक आसा, ताका आमी म्हणटा युकॅट. युकॅट म्हणजे यूथ कॅटेकिझम. ह्या बुकाची हांवें ताका सगळी समरी दिवन केल्ली. 1 वर्सान हे बुद्धिस्ट चेडूं, क्रिस्तांव न्हय, ते म्हाका तेजी पेजी सांगता. फादर वीच पेज कंटेन वॉट इज अ मॅटर. आनी इतलें आत्म्यान भरलोलें हांवें पळोवंक ना. आनी म्हाकायच मातशें लज दिसली. आमी यादनीक, आमी क्रिस्तांवां, देवाची वळख नासली क्रिस्तांवां, क्रिस्त नासली क्रिस्तांवां, नाम के वास्ते नांवाची क्रिस्तांवां. म्हणटून भावा आनी भयणी, देवाची वळख घेवंक, देवाची इश्टागत जोडूंक, देवा सुशी पावूंक ताच्या आत्म्याची आमकां गरज. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. आमी सगळीं पातकी दाविदान आपल्या पातकाची दूख दवरली आनी रडलो. बाबणू चिजून काय बरो संस्कार आमकां दवरला, तो म्हणल्यार तो कुमसाराचो संस्कार, संदानाचो संस्कार. हे संस्कार वरवीं देव आमकां बक्षिता. मनीस न्हय, पूण देव मनशां वरवीं बक्षिता. बूक ऑफ आयझाया चॅप्टर 1 वर्स 15 to 18. कितली तांबडी लाल पातकां जावं तुमची, केदल्या खोटेपणान तुमी आसूं, तुमचे हात रक्तान भरूं, पूण तुमी देवाशी येता, तुमी पातकी म्हूण ओळखून घेता, तुमकां सर्वेस्पराचो उजवाड मेळटा, पवित्र आत्म्याचे प्रकाश तुमचेर फांकता, तेन्ना तुमी कोण ती जाणांक जावंक पावतले आनी देवाची बोगसणे मागूंक पावतले. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. पावणो, पवित्र आत्मे मेळ्ळोली मनशां, उजवाडान चेतली मनशां. कितलो तुजे भोंवतणी काळोख आसूं, कितले काळोखान तूं आसूं, पूण पवित्र आत्मो मेळ्ळोली मनशां उजवाडाची मनशां. अशी एक घडणी सांगतात, मादर ट्रिजाच्या जिवितान घडली. ती घडणी BBC वर्ल्ड हाची एक टीमूच आयली
कलकत्ता हांगासर आयली. तांकां जाय आसली मादर ट्रिजा ही कसलो वावर कोत्ता इंडियेक. कलकत्ता कसलो वावर कोत्ता हें तांकां जाणा जावंक तांची आख्खी टीम कलकत्ता आयली. आनी कलकत्ता आयली आनी जंय तांचो वावर चालू आसलो थंयसर ती शुटींग काडूंक लागले, व्हिडिओग्राफी करूंक लागले. आनी सगळे व्हिडिओग्राफी केले आनी परतून ते आपल्या देशान परतले उपरांत ते आतां आमी शुटींग करता मागीर ते एडिट करचें पडटा, ते सारके जाग्यार घालचे पडटा. हें करपाक एक मनीस एक्सपर्ट बसलो तेन्ना ह्या मनशान एक कितें तरी विचित्र अशें पळयलें. आनी हो मनीस तिल्लो देवाची सोत मानपी न्हय, पूण ताका एक विचित्र घडणी ह्या एडिशन करता आसतना एडिट करता आसतना ताका विचित्र कितें दिश्टी पडलें. जंय मादर त्रिजा आसली थंय खंय एक विचित्र उजवाड दिश्टी पडलो. डिफरंट लायट ग्लो म्हणटा आतां आमी दिश्टी पडना म्हणून लायटी घालता आनी हे पळोवन तो टाकलो. भावणो हें तें क्रिस्ती जिवीत. जंय क्रिस्तांव आसात थंय उजवाड आसूंक जावो. उजवाड घरान, उजवाड शाळेन, उजवाड कॉलेजीन, उजवाड ग्रावंडाचेर, उजवाड बाजारान, उजवाड ऑफिसान. हो उजवाड फांकयतलो देवाचो आत्मो आमकां जाय. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. John chapter 1 verse 5. Light shine in the darkness. उजवाड काळोखान पोजळटा आनी काळोखाच्यान हो उजवाड आटापोवंक जावचो ना. लायट शायन इन द डार्कनेस एंड डार्कनेस कॅन ओवरकम द लायट. उजवाड काळोखान पोजळटा आनी काळोखाच्यान उजवाडाक आटापोवंक बंद करूंक जावचें ना अशें जुवांचें शुभवर्तमान पयलो हावेसूर वडी 5 हांगासर मेळटा. वड भावान भयणी, दुरसाचें जिवीत, दुरसा क्रिस्ती जिवीत, उजवाडाचें जिवीत, आत्मेचें जिवीत. हो सावलू काळोखान जियेतालो, हो सावलू काळोखान जियेतालो देखून ताका सर्गार्थान उजवाड पवित्र आत्मो मेळ्ळो. हांव सांगतालो तो मनीस काळोखान जियेतालो, ताका दिश्टी पडनासलें. ही वॉज अ ब्लायंड मॅन and the blind man cannot see the light. The blind man cannot lead others. आमी तर काळोखी, आमी तर कुड्डे, आमकां तो देवाचो आत्मो मेळ्ळो ना जाल्यार आमच्यांनी दुसऱ्यांक उजवाड दिवंक जायना. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. Book of Psalm 139 verse 23. Search me, O God, and know my heart. देवा म्हाका सोदता, देव तुका सोदता, काळीज सोदता आनी काळजान देवाचो उजवाड मेळटा तेन्ना क्रिस्त जिवीत उजवाडीत जाता. तेच बागेन पावलो Ephesians chapter 3 verse 17. एफेसकारान बरयल्ली चीट 3रो हावेसूर वडी 17 हांगासर सांगता. Rooted and grounded in the love of God. जाका देवाचो उजवाड मेळ्ळा, जाका देवाचो आत्मो मेळ्ळा, जाका पवित्र आत्म्याची देणी मेळ्ळ्यान तो देवाच्या मोगान इतलो खोल तें झाड कोणाच्यान आलूंक जायना. म्हणून 2 भाशेन झाडां आसात. आतां पावस पडला आनी सगळ्या ग्रीनरी दिसती पडल्या. वाव, कमॉन, हें देवा स्विमा खातीर देवाक आमी आर्गां दिवंक फावो. पूण एक फावट पावस गेलो, ही झाडां हें तोंड सुकता आनी कोण ताका उजो घालता आनी तें लासून वेता. कोणूच म्हणचो ना हांगासर ही झाडां आसलीं म्हूण, कोणूच म्हणचो ना हांगासर बरी ग्रीनरी आसली म्हूण. भावा आनी भयणी, क्रिस्त जिवीत जाय जाण्याचें अशें जाता. पावस पडलो, तोंड किल्लोलें आनी मागीर सुकोन गेलें. पूण क्रिस्त जिवीत, आमचें क्रिस्त जिवीत
न्हंयचे देगेर लायल्या एका वाडार लायल्या रुखा परी जावंक फावो सगळो काळ सगळो वेळ ती झाडां हिरवीगार देवाचो आत्मो मेळ्ळा तांचे जिवीत भावान भयणी सगळो वेळ फुलांनी फळांनी भरलेलें जिवीत हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. देवाचो आत्मो मेळ्ळलो मनीस आपणाची खुशी करिना हांव म्हणटा म्हजी खुशी जावं अशें तर हांव म्हणटा आय एम गोईंग अकॉर्डिंग टू माय प्लॅन माय वेज माय आयडियाज दॅट डजंट हाव रिसीव द होली स्पिरीट देवाचो आत्मो म्हाका मेळ्ळो ना देवाचो आत्मो मेळ्ळोली मनशां देवाची खुशी करून जियेतली मनशां देवाचो आत्मो मेळ्ळोली मनशां देवाची खुशी करून जियेतली मनशां पावणो हांव सदमतां सगळ्या क्रिस्तांवांनी 5 तारखेर 5 जुलय एक घडणी भारताच्या इतिहासान घडली आनी संवसारीक घडणी घडली ती सगळ्या क्रिस्तांवांनी नियाळपा सारकी घडणी कितें घडणी ती फादर स्टेन स्वामी हो यानीक भाव हे संवसाराक वंतल्लो ताची वर्सां 84 आसलीं आनी ताका जायत्यो पिडा आसल्यो पूण कसो तो मेलो एकसां मोत्ता आसलोच आयज फाल्यां कोण आमी सगळीं मोत्तलीं पूण तो कसो मेलो हाचेर आमी नियाळ करपाची गरज कोणी ताणें तर देवाचो पाटलाव करूंक ना तो आपलें स्टँड पळय आसा जी देवाची खुशी आपल्या जिवितान ही तर मानून घेवंक ना जाल्यार घोडे आनीक थोडीं वर्सां उत्ता आसलो घोडे कितलीं वर्सां नोको आमी पूण ताणें देवाची खुशी केली आनी तो म्हणटा हे जेलीन लेगून मरपाक हांव तयार आसा पूण जें मिसांव म्हाका देवान दिल्लें जें कार्य म्हाका दिल्लें तें हांव देवाच्या नांवान फुडें वतलो बाबा आनी भयणी पवित्र आत्मा मेळ्ळोली मनशां आपली खुशी न्हय पवित्र आत्मा मेळ्ळोली मनशां संवसाराची खुशी न्हय पवित्र आत्मा मेळ्ळोली मनशां देंवचाराची पातकाची काळोखाची खोटेपणाची खुशी न्हय पूण देवाची खुशी करून जियेतली मनशां लूक चॅप्टर 1 वर्स 38 मारेन कितें म्हणलें ही आसा सर्वेस्पराची चाकरून ही आसा सर्वेस्पराची चाकरून जा म्हजी सवी तुज्या अवतरा प्रमाणे तुज्या जिवितान तुका तर पवित्र आत्मा मेळ्ळा दर दिसाक दर घडीक देवा तुजी खुशी जावं हो पळय हांव येता म्हजी खुशी करूंक न्हय पूण तुजी खुशी करूंक येता हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. पावन भयणो स्टॅन स्वामीचें जिवीत तर बारीक नियाळलें जाल्यार फुडें ताका सगळ्यांनी सोडलो अशें दिसत सगळ्यांनी सोडलो सगळ्यांनी ताची अन्याय केली इतलीं वर्सां ताणें गरिबां खातीर ल्हानां खातीर दुर्बळां खातीर भोणकुडी नासल्यां खातीर अत्याचार भोगतल्या मनशां खातीर आपलें जिवीत झरयलें पूण घडये आमकां दिसत ताका कितें मेळ्ळें पूण बाबा आनी भयणी सासरीक जिवीत मेळटलें आनी जें घडये ताणें केल्लो वावर आमी घडये नोको आसल्या तो आख्खो संवसाराक पावलो इतल्यान काबार न्हय पूण देवाचें उतर सांगता हिब्रू चॅप्टर 13 वर्स 5 आय वील नेवर फॉरगेट यू हांव केन्नाच तुका विसरचो ना पवित्र आत्मे प्रमाणे जियेतल्या मनशांक देव केन्ना विसरना आनी केन्ना सांडचो ना हालेलुया Hallelujah. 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 हालेलुया Hallelujah.
दुनिया तुझो आत्मो फातरा सारखी खासा बदलता. सावलूचे जिवीत काळोखी जिवीत. सावलूचे जिवीत खोटेपणाचे जिवीत, दुसऱ्याचो नाश करतले जिवीत. सावलूचे जिवीत इनोसेंट मनशाची रोगात वारयतले जिवीत. क्रिस्तांवाचो सत्यानाश करूंक वेता आसतना सर्गीचो उजवाड ताका मेळ्ळो. सर्गीचो उजवाड ताका मेळ्ळो. आनीक मागणें करून ताका पवित्र आत्म्याची देण्यांनी भरलो. आनी सावलू पावलो जावन पावलो. हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हे वेळार तुझें जिवीत आनी म्हजें जिवीत साऊल भशेन जावं येता. तुझें आनी म्हजें जिवीत साऊल भशेन जावं येता. जेजूच्या हातान दय. जेजूच्या हातान समर्पण कर. जेजू लागीं उजवाड माग. हे पवित्र आत्म्याचा आमकां, हे मोगाळ आत्म्या मागता. हे तुझ्या बोळा आनी सुक्ती तुझी शांतीन मोगा. हे पवित्र आत्म्या जाय आमकां, हे मोगाळ आत्म्या मागता. हे तुझ्या बोळा आनी सुक्ती तुझी शांती मोगा. हे वेळार आमच्या राष्ट्राच्या कारभाऱ्यां खातीर मागुया. बुध जाणवाय आपस्वार्थीपण. देवा, आमच्या दुरेका राष्ट्राच्या फुडाऱ्यांक तुझी जाणवाय फावो कर. 204 नेशन ही राष्ट्रां चलयतल्यांक जाणवाय दी. खरे भशेन भारताच्या राजकारभाऱ्यांक हे वेळार आमी मागता प्रायम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट, कॅबिनेट मिनिस्टर, 29 स्टेट आसात तांकां. खरे भशेन माणकुल्या गोंयच्या सरकाराक हे सैमाची जतनाय घेवं. हे वेळार मागता ह्या वाठाराची MLA, आमच्या गांवची सरपंच, आमच्या वाड्यांतल्यो जे पंच आसात, दोनया ती तुजी जाणवाय आमकां. दोनया तुजी जाणवाईन बोर तांकां. हे बुद्धिवंत आमच्या भुरग्यांक, हे नवे देश दिवंक उड्या, हे
Oscut moci bolsão Ge maka tuja gopa Ye buddhi ukam chaburgya Ye novidistiu kurdya Ye oscotain moji borsau Ge maka tuja gopa हांव तुमकां आत्मो दितलो फातरा सारकी काळसां बदलतलो आनी मासाची काळजी दितलो अन्य भक्त जांकां जाणवायना जी सगळीं कुड्डी जाल्या तांकां आशिर्वाद मागता ओरण्यांत तुजी पोरसां ताणेली बुकेली आयज तुजी पोरसां पवित्र आत्मेच्या देण्याक बुकेल्या ताणेल्या आयज कितलीं बाबणां पिडेंत आसात कॅन्सर ट्युमर आर्थरायटीस हार्ट अटॅक कोविड कितल्या जाणांचे अन्याय अत्याचार नाकासल्ल्यो केसी घालून कितल्या जाणांक गुलामशायेन करून तांचे हात पांय तोकल्यात ही मोरां ही काळजां तुका समर्पित हांव दोनिया हे वेळार सगळ्या आमच्या तरणाट्यांक सगळ्या लग्न जाल्ल्यांक सगळ्या भुरग्यांक लग्न जाल्ल्यांक तांच्या कुटुंबान भुरग्याचें जेणें ना शेजार समाऱ्या मदीं शांती समाधान ना दुनिया सगळे याज्ञिक भावांक माद्री भयणींक कार्डिनल बिशप फिलिप नेरी फेरावन पाप साहेब फ्रांसीस आख्खी पवित्र सभा पवित्र आत्मेच्या देण्यांनी आनी फळांनी ग्रेस कर म्हणून मागता हे सुरी बोरी ओरोण्या ये तोकलोल्या आत्म्या ये तुझ्या जीवाची पुदवे हात लाव म्हाका पूण कोर सोगल्या ये सुरी बोरी ओरोण्या ये तोकलोल्या आत्म्या ये तुझे जिविताची सुपुदवे हात लाव म्हाका पूण कोर सोगल्या ये विसुदी तोकलोल्या ये ओकोत घालून गाया ये दोवावरी ओरोण्या जीवन तुझ्या सासना ये विसुदी तोकलोल्या ये ओकोत घालून गाया दोवावरी ओरोण्या जीवन तुझ्या सासना मागात तुम्ही घेतल्यात
सोदात तुमकां मेळटलें. तुमी वायटूय जावनूय तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात. देवून तुमी बापा लागीं पवित्र आत्मो मागी जाल्यार तो बाप तुमकां दिल्या बगर रावचो ना. हे वेळार हे आत्मेचें देणें आख्खी पौसबीक, हे आत्मेचें देणें शालूम कृपा हे मिनिस्ट्रीन वावर करतले आमच्या तरणाट्यांक, दुसऱ्या भाव भयणांक, तशें हो आत्मो तुज्या कुटुंबांक, हो आत्मो काळुकान आनी अस्कोत जाल्ल्यांक फावो कर म्हूण ओगेपणी मागुया.